garudar kitlomo alisamso am chesang indis ratra utar am kasamban sadaita tache bagarir kona करतलो तासो सांगात आमका दिता वांटो दैवीक मोगासो ताचे बगर हेर कोणासा सापूण प्रीतमो करतलो दैवीक मोगासो ताकुताजी के दिवोर्ती पीर मोती सो दर्यो तो वेची गत्म्या कोटलंदरता आपल्या स्रत्ता नानईता दिता तांका ओपसून कूर पेशेल्याने टैता आपले जग मास्तांका खावून तांचे टैतो एक जाता पापाक दिता तांका ओ डयता आपले रक्त मस्तांका कावो तांचे दैतो एक जाता मोगालिस्ता जेजुसो म्या सासान पावन मोकर देल्या तुझो उपकार सकवण करताव नमस्कार जातो आमचो इश्क्या सास्ता जीणी जातस काबारी निर्मी आमी बोगुन तू जातो आमचो इश्क्या सास्ता जीणी जातस काबारी निर्मी आमी बोगुन दुखा रूप रूपागी सरगारी मोगाळा सोम्या आमी तुजे मुखार परत एक पावटी हांगा आयल्या आमचेर बिरमोतीची दिश्ट काळ सोम्या आमी कश्टान आसांव नश्टान संपडल्या अनवरंत आसांव एकसुरपूर्ण भोगोन आसांव आज तुजे मुखार आमी हांगासर आयल्या सोम्या सोम्या आमकां तुज्या वेंगेंत घेय आमकां तुजे थावन बरवसो बावार्त सोडून दी आमी हो थोडो वेळ तुजे संगी करसूंक भोव बऱ्या रितीन करसूंक आमची संवसारी चिंतना सर्व पयस करूं केवल तुजे थंय दिश्ट कंसोन
हो वेल करसों काम का कुर्पेन बर सोमिया सोमिया आमी पात की तुझे मुखार तुझे बक्षण सोड़ों का मैं आई आऊं आमका तुझा त्या रक्तान आणि मांसान पोषण कर आमची पातकां तुझ्या रक्तान दोन काड सोमिया हो थोडो वेळ तुवें आमकां फावो केलाय आमी तुका अर्घ दिता सोमिया सबार सणांक हो वेळ फावो जावंक ना पूण तुवें आमकां हो वेळ फावो केले आनी आमी तुजे संगी हो वेळ करसूंक तुजे थंय आमी जियेवंक आनी तुजे बरी आमी जावंक आमकां तुज्या पवित्रात्म्याच्या देण्यांनी बर आमी सर्वांनी आमच्या बापाक आनी तुका आनी तशेंच पवित्रात्म्याक विश्वासान दृढ मोगान स्विकार करूं आनी तुमचो आसरो आनी भरोसो म्हणून आमच्या जिणेंत पातयेवंक आमकां तुज्या कृपेन भर देवा संगी जिणे पोयण आमी मुखार वसून व्हरूंक तशेंच तुमचो रक्षक तुमचो आसरो भरवसो म्हणून पातयेवंक तुवें आमकां हो थोडो वेळ फावो केला आयज सोमिया मान करता
मदे देवनी आमका तुझा कृपेन आनी प्रेरणान भर तुझा देण्यानी आमका भर पवित्रत्म्या आनी आमी जेजू बरी सांवक जेजूची शिकवण आमच्या जिवितांत आमी मानून घेऊ आनी तशेंच तुजे संगी एक सांवक आमकां अभिशेक कर पवित्रत्म्या तशेंच आमी त्रिये देवाती भरवसो दवरून जियेवंक आमच्या जिवितांत आमी सदांच तुजे सही रावंक आमकां कृपेन भर आर्गवंत जेजो उगलाप तुका जेजो महिमा तुका जेजो आराधन तुका जेजो महिमा तुका जेजो हसाना तुका जेजो हालेलुया प्रेज द लॉर्ड थँक यू जेसस हालेलुया प्रेज द लॉर्ड थँक यू जेसस Lord, you are with us at this moment. Bless us with your blessings and always shower your grace upon us. Deva, tu amso bharvaso, tu amso bhadra asro samnasai. Magal bau bini no? हो थोडो वेळ आम्ही जेजो संगी करसूंक प्रयत्न करया जेजो संगी आमचे जिवीत मुखार सून व्हरूंक आमी ताची मजत मागया आनी प्रत्येक तरान ह्या कश्टा नश्टाच्या ह्या संवसारांत आमी आज जियेव नासतना साबार संगतींनी आमी अडचो नासतना पिडे शिडेंत तशेंच पावस आवरा वरवीं साबार लोक कश्टा नश्टांत आसात त्या देखून हो थोडो वेळ चुसला की जेजूची मजत आमी मागया ह्या पिडे शेडेत हांवून आमकां राखून व्हरूंक आनी सदांच सदांच सर्व अनवरांतले आमकां ताणें निवारूंक आनी शाबितायेन आमकां राखूंक थोडो वेळ जेजू संगी आमी करसुया आतां आमी सर्व देवाचें उतार आयकून ताचे वयर नियाळ करूंक प्रयत्न करया सा जुवावन बरयल्ल्या सांजुवांच्या वांजलांतलें वासप संवसाराचो द्वेश संवसार तुमचो द्वेश करता जाल्यार तुमच्या की पयलें म्हजो ताणें द्वेश केला म्हूण उडास दवरा तुमी संवसाराचे जावन आसल्यात जाल्यार संवसार तुमकां आपलेच म्हूण लेखून तुमचो मोग करतो पूण तुमी संवसाराचे न्हय हांवें तुमकां विसून काडल्या देखून तुमी संवसारांत हांवन मेकळे जाल्यात हेच खातीर संवसार तुमचो द्वेश करता साखर आपल्या धनिया परास व्हरतो न्हय म्हूण हांवें तुमकां सांगलां तसो उगडास दवरा म्हाका ताणें दग दिलो जाल्यार तुमकांय ते दग दितले म्हज्या उतरांक ताणें पाळो दिलो जाल्यार तुमच्या उतराकय ते पाळो दितले तुमी म्हजे देखून हें सर्व तुमकां ते करतले कित्याक म्हाका पाठयलेल्याक ते वळखनात हांव येवन तांचे लागीं उलोवंक नातलो जाल्यार ते गुन्यांवकार जाते नात पूण आतां आपल्या पातकाची पातकाक कसलय नेब तांच्यान दिवंक जायना जो कोण म्हजो द्वेष करता तो म्हज्या बापासोय द्वेश करता कोणेंच येदोळ करूंक ना तसल्यो कोरण्यो हांवें तांचे मदें करूंक नातल्यो जाल्यार ते गुन्यांवकार जाते नात पूण आतां हांवें केल्ल्यो कोरण्यो पळयवनी म्हजेर आनी म्हज्या बापाचेर ताणें हागे धरला कारण नासता ताणें म्हजो द्वेश केलो म्हण तांच्या धर्मशास्त्रांत बरोवन आसा ती सांगणी सिद्धी जावच्याक हें घडोवंक जाय आसलें मोगाच्या भावनांनी भयणीनो सा जुवांच्या वांजलांतलें वासाप आमी सर्वांनी आयकलें हांगासर संवसार जेजूच्या पाटला उदाऱ्यांक कशें चलयतलो म्हणून जेजू पयलेंच तांकां ताकीद दिता तांकां कळीत करता मोगाच्या न्हू ह्या वचपा वयर आमी आमच्या जिणे वयर एक नदर घालून
चिंतन करों को प्रयत्न करिया। एक सवाल केदना तुवे तुझा जिणियंत महत्वचे लिसाऊं शिकले, केदना तुवे तुझा जीवितांत एक महत्वचे एक बहुमलादिक लिसाऊं शिकले। जदना तू बैरो सोनो सड़ अंक सोड़ोनो या उत्तीर्ण सावनो फर्स्ट क्लास आयल्या वेळार की या तुका दोतोराची सनद मेळ्ळ्या वेळार की या तुवें खंयच्या एक सब्जेक्टांत मास्टर्स डिग्री केल्ल्या वेळार की या तुज्या समाजाच्या लोकांनी तुवें केल्ल्या कामाक तुका होगळीक दिल्ल्या वेळार की मोगाच्या भावन आनी भयणीनो हाची जवाब जावन आसा त्या वेळार खंडीत न्हय। आमी आमच्या जिणेचे भोव मोलादीक भोव महत्वाचे लिसांव शिकचे आमकां लोकांनी तांचे तावन पयस करतना आमकां लोकांनी नाका आमी एकसुरपणाचे जिवीत जियेतना आनी सबारपोटी कश्ट नश्टां मदें आमी जियेवन वळवळत आसतना तशेंच आमच्या जिणेच्या अखेरीच्या घडये वेळार साबार पावटी आमी भोव मोलादीक लिसांवां शिकता। मोगाच्या भावन आनी भयणीनो जेजूय ताच्या शिसांक येंस सांगूंक अपेक्षिता संतोशाच्या वेळार ह्या आनंदाच्या वेळार तुमी म्हजे पाटलावदार म्हणून तुमकां साक्ष दिवंक भोव कश्ट जातले पूण कश्टा नश्टा वेळार दगदा वेळार ह्या लोक तुमकां कश्ट दितना तुमकां तांचे तावन पयस करतना तुमकां एकलोस सोडून वेताना तेन्ना तुमी म्हजो पाटलावदार म्हणून तुमी लोकांक कळीत करीसय। पळय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आमी आमच्या जिणेंत साबार लिसांव शिकयत केदना आमी संतोशान आसता पूण आमच्या जिणेचे महत्वाचे आनी भोव मोलादीक लिसांव आमी शिकचे आमच्या कश्टां नश्टां वेळार अनवारां भिरांते वेळार आनी साबार पावटी आमकां एकल्याक पयस सोडून घालता आसतना जिखतना आमी साबार लिसांवां शिकयत पूण सलवतना आमी महत्वाचीं लिसांवां शिकता। आमी लोकां मदें मोगाळ फामाद जाल्ल्या वेळार साबार लिसांवां आमी शिकयत पूण केदना होस लोक आमकां तांचे तावन पयस करता आनी आमकां कश्टिता आनी साबार फावटी आमचे वयर फट फिर्याद मांडता तेदना आमी आमच्या जिणेंत भोव महत्वाचे लिसांवां शिकता। केदना लोकां वयर आमी दवरलो भरवसो आमी दवरलो भावार्थ लोक फट करूंक रुजो करतना तेदना आमी आमच्या जिणेची महत्वाचीं लिसांवां शिकता आनी तशेंच आमी आमच्या जिणेंत बलिश्ट जावंक प्रयत्न करता। मोगाच्या न्हू आमी साबार संगती आमच्या जिवितांत आसात आनी शिकता ह्या जिणे पयणार आमी मुखारून वेताना साबार संगती साबार व्यक्ती आमचे जिणेंत येतात आनी आमकां दुसरें दुसरें लिसांवां शिकोवन वेतात। तर सुडका जो कोण भोंवन आसता ताका स्वातंत्र्याचे ह्या सुडकेचें महत्व कळीत ना पूण जो कोण जैलांत ह्या बंदेंत आसा तो सणा सुटका म्हळ्यार कितें म्हणून जो कोण बऱ्या भलायकेंत संतोशान आनंदान जियेता ताका कळीत ना पिडा कितें म्हणून ह्या पिडे शिडेंत वळवळचें कितें म्हणून बगार जो कोण ती पिडा सोसून आसा जो कोण त्या पिडेंत कसून आसा तो सणा बरी भलायकी म्हळ्यार कितें म्हणून जो कोण जियेवन आसा सुशेगातेन तो नेणा मरण म्हळ्यार कितें म्हणून पूण जो कोण मरणाच्या तडीर आसा तो सणा जिवीत कितें म्हणून आनी तशेंच मोगाच्या भावन आनी भयणीनो जो कोण आपल्या जिणेंत संतुश्ट आसा खाणा जेवणाच्या मसीन जियेता तो नेणा भूक कितें म्हणून पूण जो कोण दिसाच्या एका ग्रासा खातीर कश्टता तो सणा एका
उंड्याचे मोल कितें म्हणून. आज जेजू आमकां येस शिकोवंक आशेता मोगाचेनो. आमच्या जिवितांत कश्ट नसतना या द्वेष लोक आमकां द्वेषयतना आमकां तिरस्कार करतना आमी केदनाय जेजू लागीं वचूंक तो आमकां केदना एक सुरो सोडिना. बगार आमच्या जिवितांत आमकां प्रेरण दिता, आमकां धैर्य बळ आनी घटाय दिता. पूण आमी विश्वासान आनी मोगान बावार्थान ताचे लागीं वचूंक आसा. केदना आमी ताचे लागीं बावार्थान बरवशान वेता तेदना जेजूचीं उतरां आज आमच्या एकानाक पडतलीं. तांणी म्हजो द्वेश केला ते तुमचे द्वेश करतले. आनी जेजूचो द्वेश केल्लो लोक आज आमी ताचे साक्षी जाताना खंडी सावन आमचो द्वेश करतले. पूण आमी विश्वासान आनी बावार्थान जियोंक आसा. जेजू आमचे खातीर कुरसार मेलो जाल्यार आमी ताचे खातीर कश्ट दूख सोसूंक आसा. आनी ताचे खातीर आमकां मरण आयल्यारी तें फूट करूंक आमी तयार जावंक आसा. त्या देखून मोगाच्या भावनेन भिणीनो ह्या आराधना वेळार आमी जेजूची कृपा आनी मजत मागून घेवया. संवसारांत कश्ट नश्ट आसतना लोक तिरस्काराच्या द्वेषता मनोभावान जियेत आसतना आमी मोगाचो एक परजळचो उजवाड जावन ह्या संवसाराक परजळ दिवया. जशें जेजू ह्या संवसाराचो उजवाड जालो तशें आमी संवसाराचो उजवाड जावंक जेजूची कृपा आनी मजत आमी सर्वां मागून घेवया. आमेन. एकसरपणाच्या त्या जिवितांत आमी जियेत आसतना आमचे संगीत सोलोंक तूं खुशी व्हरताय सोम्या. सदांच आमचे संगीत राव, आमकां राखून सांबाळून व्हरचेचो. तुजे संगी आमचो जिवीत करसूंक, तुजे संगी आमी आमकां अनुभव करूंक आनी तशेंच तुजे संगी तुजो मोग आमी साखोवन
तो आमचे ते आमी भरपूर तरह जीव आणि होस मोग आम्ही हरांक वांटून देव आमचे संगी राव जसू आणि हो थोडो वेळ हे आमकां फाव केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घ आणि होगलाब दिलां सोमया सोमया अर्घ तुका होगलाब तुका सोमया महिमा तुका सोमया आराधन तुका सोमया अर्घ तुका जसो होगलाब तुका जसो महिमा तुका जसो अर्घ तुका जसो होगलाब तुका जसो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया थैंक यू जीसस हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया थैंक यू जीसस लव यू जीसस समय जसू आम्ही तुका अर्घ आणि होगलाब दिता हो थोडो वेळ तुवें आमकां फावो केलाय तुजो मोग साकूंक तुजो त्याग अनुभव करूं आणि आमच्या जिवितांत आम्ही तुजे बरी जावंक तुवें आमकां नेमलाय तुज्या कृपेची सर आमचे ते वाळय सोमया आणि आम्ही तुजे बरी जावंक तुजे संगी आम्ही एक जावं तुजे प्रतिरूप आमी हेरांक दाखोवं तुजो मोग आमी हेरांक वांटूं आनी तशेंच तुज्या सेवेच्या मनोभावान आमच्या समाजांत आमी जियोंक तुवें आमकां आपयलाय जसो हरकां तुका जसो होगलाब तुका जसो महिमा तुका जसो आराधन तुका जसो थँक यू जीसस लव यू जीसस हालेलुया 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 निमाणे आशीर्वादा खातीर आमी तिंबी घालया येद्या होडा साक्रावेता साष्टांगा मार करूया पूर्विल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आदार्या सलवन वेचा अस्कत विश्व्या बावार्ताचे बोल दिव्या जसे बापा तसे पुता उल्लासानी स्तुती जा पदवी महिमा सासना सासना एका स्थाळ्यान सीता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावार्ता भगवंत मारा काकू